प्रेज गॉड, हालेलुया. जिवंत देवातही मगच्या भावनु बहिणीनो, नजरे जेजू ख्रिस्ताच्या नावान तुमकां सर्वांक समाधान आशीर्वाद बरें मागता आनी खंडीत जावन देव बरो आनी आमकां सांबाळता चलयता आशीर्वाद करता. कित्याक आमच्या देवातही आसा जैत, आमच्या देवातही आसा मोग, आमच्या देवातही आसा समृद्ध आनी आमच्या देवातही आसा सर्व सुडकां. नजरेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी किती मागच्या जाल्यार आमकां मेळटा. पयलीं आमी मागीचे आत्म्याची बाचावी, पयलीं मागीचे आमच्या कुटुंबाची बाचावी, आमच्या राष्ट्र देश आमच्या जनांगाची बाचावी आमी मागता आसतना खंडीत जावन देव आमकां अद्भुत रितीन सुडका दिवन चलोवचो देव जावन आसा. आज परत्यान ह्या बरो गवळी कार्यक्रमाक नजरेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत म्हणटा. दोळा दांपोवन मागणें करून आयचो संदेश आमी प्रारंभ करया. सोमे तुका हांव अर्घ दिता. ह्या वर्त्या वेळघडयेक तुका महिमा जावं दी. आमच्या काळजांत तूं येवन बिडार करना आसय, तूं उलयतय चलयतय. आज बापा हर एक लोकांच्या काळजाक रोमचे तसले वा उलोवचे तसले चलोवचे तसले उतार तूं दी बापा. पवित्र आत्मा देवा म्हाका चलय. मनशाची वडवीक मनशाची जाणवाय नाका. तुजी महिमा, तुजी कीर्त, तुजे आशिर्वाद, तुजी सौरनीत, तुजी सुडका चडवण उलोवंक महिमेन म्हाका चलय. हें मागणें करता तुज्या पुता नजरेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवी, आमेन. प्रेज गॉड. आज देवाचें उतर वाचचें जाल्यार जोशुआ अध्याय 10 वळ हांव 8 थावन वाचता. जोशुआ अध्याय 10 वळ 8 थावन. सरस्परान जोशुआक म्हणलें, तांकां भियेनाका, कित्याक हांवें तांकां तुजे हातीन केल्यात. तांचे मदलो कोणूच एकलो तुजे विरोध रावूंक शकचो ना. मगच्या भावनु भयणीनो, देवाचें उतर स्पश्ट सांगता, जोशुआ तूं तांकां भियेनाका. जोशुआ तांकां तूं भियेनाका. जोशुआ मयशे गेल्लो उपरांत जोशुआक व्हड एक हिंड, व्हड एक राष्ट्र जनांगाक चलयचें आसलें, सुलभ नासलें. जोशुआन पळयलां मयशेक त्या लोकांनी कशें चलयलां, आरोनाक कशें चलयलां म्हणून. पूण कठीण लोकां मदें गी आनी विरोध असल्या लोकां मदीं, थंयसर ताका विरोध करताले साबार लोक आसले, तांच्या मदें जोशुआन कितें वरीचें आसलें, जैत व्हरूंक आसलें. मगच्या भावनो भयणीनो, हांगासर देव जोशुआ सांगता, उलयता आनी सांगता, तांकां भियेनाका. म्हणल्यार देवान जेन्ना तुका बसवणी दिता, देव तुमकां उलयता, तांकां भियेनाका म्हणल्या वेळार तुमी भिवची गरज ना. कित्याक देव हर एक विशयांत तुमकां सुडका आनी जैत दिवन चलोवचो देव. तशें जावन जैत जावन दी, देवा थावन सडवण येवची सोम्या थावनच. आमकां जैत जाय, आमकां जैत मेळचें जेजू क्रिस्ता थावनच. हांगासर देव सांगता आसा, जोशुआ भियेनाका, हांव तुजे सांगत आसा. जेन्ना जोशुआ आनी सर्व इस्रायल परसा जॉर्दान न्हंय तडीत येता आसतना ती न्हंय भरून ओंपता आसली एक उदकाचो लोटांत वेताली. व्हड एक उदकाचो लोट म्हणल्यार तेजेर पांय दवरल्यार गी पुरो खंय वणगून वता. ताचेर जस्ट पांय लागल्यार गी तो उदकाचो फोर्स वणगून वता. पयर एक दीस हांव एक व्हिडिओ अशें पळयत आसतना डॅम ओपन जाला. डॅम ओपन जाल्या वेळार थंयसर उदक इतले फोर्सान वयता आसा की जस्ट तुमी अशें हात लागयल्यार पुरो तें उदक तुका वणगून वता म्हणून न्हू थंय सांगता आसलो. आनी कोण गी एकलो चरको वचून थंय टिकटॉक काडटालो. ताची व्हिडिओ देवाच्या कृपेन ताका कांय जावं ना. पूण वाचूंकय उरूंक सादना, कित्याक उपयोगूंक जायना तितले उदकाचो वळ तो. तशें आसतना थंय हांवें पळोवन म्हाका शॉक जालें. जॉर्दान गी तशेंच योर्दान तशेंच वाळतालें, तशेंच वाळून वयचो तो न्हंय जावन आसली. जेन्ना यहोशुआच्या मुखार आसल्या वेळार तो येरिको कोटेक जावन जेरिको कोटेक वचूंक आसा. थंयसर तो वयचो जाग्याक पयले आडकाळ येता ती न्हंय. थंयसर लोक भोव मारते आसता, पयले तूं ही न्हंय दांटून यो सेबा, मागीर तुमी जैत व्हर येत. ताचे उपरांत थंयसर आसलेल्या लोकांनी जावन इस्रायल परजांनी, तुमी आमकां कित्याक हांगा आपोवन हाडलाय, आमकां मरूंक की हांगा कांय ना अशें तशें म्हणून यहोशुआच्या आंगार ते उडोवंक आयिल्ल्या बरी. यहोशुआक इन्कार करतात वा यहोशुआक तांणी कितें म्हणटात तामासो करून उलयतात. त्या वेळार देवाचें उतार ताका मेळटा, भिवची गरज ना म्हणून. आज गी देवाचें उतार थंयसर ताका 5 राय सांगता जावन हाचे विरोध झुजोंक येतना
कानान गांवचे 5 राय ह्याचे विरोध झुजोक येताना यहोशुआ परत्यान सोम्याच्या पांया वयता. कित्याक ती न्हंय दाटून येत आसतना यहोशुआन जैत दिल्ले न्ही. सोम्यान ते देवाची सोल्यापेट ह्या चाकान देंवन ते पांय दवरतनास वाळून असं आसले पूण दवरतनास उदक 2 वांट्यांनी आलतली पळतली जाले म्हणटा. 2 वांटे जावन गेले. येवंकूच ना तें उदक. लोक त्या न्हंयचेर सोलून गेलो वा त्या खाली जाग्याचेर सोलून गेलो. वळचे उदक रावले. कसली एक व्हड आजाप जावंक पुरो मोगाच्या भावन भयणीनो. असले आजाप चरित्रेन मेळना जायत. चरित्रेंत खंयच्याय देवानगी करूंक साध्य ना. तांबडो दर्यामध्ये वाट खंयच्या मनशाच्यानगी खंयच्या देवाच्यानगी येदळ पर्यंत साध्य नासलेले असाध्य सुपरनॅचरल देवान करून दाखयलें. तशें आसतना हांगासर देवाचें उतर म्हणटा तांकां भियेनाका कित्याक हांवें तांकां तुजे अधीन केल्यात. जेन्ना देवान आमकां लोकांक अधीन केला जाल्यार तो लोक येतालोच, सोम्याक आड पडटलोच, सोम्याक आराधन करतलोच. तांचे मदलो कोणूच एकलो तुजे विरोध रावंक शकचो ना. कोणी जावं दी तुका देवान आपोवणे दिल्या उपरांत कोणी तुजे विरोध रावंक शकचे नात. कित्याक देव तुका आशिर्वादान भरतलो. देव तुका ब्लेसिंग करतलो. देव तुका ताच्या जैतिवंत परगट परिवारान महिमेन तुका चलयतलो. मुखार वयता आसतना थंयच इतिहासाचे 2 पुस्तक अध्याय 20 वड हांव 15 वाचता. 2 Chronicles chapter 20 verse 15. ताणें म्हणलें आमी समेस्त जुदाच्या लोकांनू जेरुजलमाच्या निवासांनू आनी तूं यहोशाफाट राया चित्त दिवन आयका. सरस्पर तुका अशें सांगता हो विशाल जमो पळोवन भियेनाका वा धैर्य सांडिनाका. कित्याक हे झूज तुजे न्हय बगर देवाचे. परत्यान तुमकां वाचून सांगता इतिहासाचे 2 पुस्तक अध्याय 20 वळ 15. ताणें म्हणलें तुमी समेस्त जुदाच्या लोकांनू जेरुजलेमाच्या निवास्यांनू आनी तूं यहोशाफाट राया चित्त दिवन आयका. सरस्पर तुमकां अशें सांगता हो विशाल जमो पळोवन भियेनाकात वा धैर्य सांडिनाकात. कित्याक हे झूज तुमचे न्हय सरस्पर बगर देवाचे. देव म्हजे आनी तुजे पासून झुजता. हांगासर यहोशाफाटाक म्हणून तें आसा त्या विशाल लोकां जम्याक पळोवन भियेनाकात. उगडास करून घेया. आमच्या जिवितांत आमकां जायते मेळाचे कामाचेर जावं दी तुज्या कुटुंबा जिविताचेर जावं दी तुका विरोध हाडच्या माटमंत्राचेर जावं दी काळोखाचेर मरणाचेर सैतानाच्या सक्तीचेर जैत दिवचे देवान मात्र. जेन्ना देव जैत दिता तेन्ना तुमी जैतवंत जातल्यात. जेन्ना देव तुमकां जैत दिता आनी कोणाच्यान ते रावंक जायना. आनी देवान ही बसवणी तुमकां केला. देवान ही बसवणी तुमकां म्हूण केला. देवान ही बसवणी हर एक लोकां पासत न्ही सर्व ताका वळखतल्या लोकां पासत म्हणून केला. तशें जाल्ल्यान मोगोच्या बाबा भयणी उगडास धरून घे. उगडास धरून घे. देव तुज्या पासून झुजता. हांगासर सांगता आसा उतार चित्त दिवन आयका. सरस्पर तुमकां अशें सांगता हो विशाल जमो पळोवन भियेनाकात. आज आमच्या देशांत व्हड विशाल जमो आसा. देवाच्या भुरग्यांक जेजू वळखतल्यांक क्रिस्तांवांक अब्रामाच्या संततीक न्ही नासत करीजे तांकां आमी सोडिना. बंयचेत्त काडटा म्हणल्यार बरी उपराटून आसा पूण भिवची गरज ना. त्याचा मागीर भियेनाका तूं. त्याचा मागीर भिवची गरज ना म्हण देवाचे उतर सांगता. आमी देवाच्या पांय तळा बसल्यार त्या जम्या विरोध देवच झुजतालो. हांगासर सांगते आसा तुमी जमय वा धैर्य सांडिनाका. कित्याक हे झूज तुमचे न्ही बगर देवाचे. तुमच्या जिवितान आसलेले हर एक झूज हर एक अडखळी हर एक कश्ट ताचे वयर देव झुजतलो. तूं शांत रावन पळय. तूं शांत रावन पळय. झूज तुजे न्ही झूज बगर सर्वेस्पराचे. देव तुजे खातीर झुजता.
देव तुझ्या खातीर झुजताना ताका तुम्ही राखून रावचे बरे, ताका तुम्ही पळोवचे बरे, ताका तुम्ही ओ देवा तूं म्हज्या खातीर झूज म्हणून ताका सोड दिवचे भोव बरे. अशें आसतना देवाक जावन दी महिमा प्रत्येक जावन हांव तुमच्या लागीं सांग कशी व्हरता. तुमच्या जिवितांत कितें अडखळे आसा, कितें जावन दी तुका विरोधपण आसा, तुमच्या जिवितांत किती ते समस्या आसूं पडूं, हर एक समस्याक सोम्याच्या हातीन समर्पण दिया आनी मागणें करा. झूज तुमचें न्ही, झूज सरेस्पराचें. सरेस्पर तुमकां जायत दितलो, सोमी तुमकां जायत दितलो. तशें आसतना सरेस्परा देवाक तुमी हुंदून रावा, सरेस्परा देवाक तुमी ताचे वागदान, ताचे बसवणेक राखून रावा आनी ती बसवणी तुमकां मेळ्ळ्या वेळार खंडीत जावन जायत तुमचे जातले. मुखार वयता आसतना हांगासर पळया सरेस्पर देव कितें म्हणटा म्हणल्यार सामुएलाचो पयलें पुस्तक अध्याय 17 ओळ 40 आनी 5 तान वाचता. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 17 ओळ 40 आनी 5 तान. दाविदान ताका जाप दिली, तूं म्हजेशी तालवार भालो आनी भरची घेवन आयलाय, पूण हांव तुजेशी दाळबारांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला. इस्रायलाच्या फौजाचो देव तो आनी तुवें ताका सवाल घालाय. आज सर्वेस्पर तुका म्हज्या हातांत घालतलो, हांव तुका जिवशी मारतलो आनी तुजी गमटी कातरतलो. ह्याच दिसा हांव तुजे मोडे आनी फिलिस्तीच्या सैन्याची मोडी आकाशाच्या सुकणाक आनी रनवट मनजती खावंक दितलो. हे परी इस्रायलाक एक देव आसा म्हूण सगळ्या पृथ्वेक कळीत जातलें. हांगासर गोलियात वोड रावला पूण गोलियातान चॅलेंज घाला कितें म्हणून, कोण तुमच्या मदलो येवन म्हाका मारा आनी तुमी हे फिलिस्टी सैन्य तुका अधीन जातलें म्हणून. गोलियाताक पळोवन इस्रायलाचे हर एक सैन्य आनी राय साऊल आनी ताचे सौर सेनाधिपती भियान खांपून तकली पोंदा घालून आसले. हांगासर समजून घेवची हे आत्मीक रितीन झूज गोलियाता वा इस्रायलाचे न्हय, हे झूज सैतानाचे आनी देवाचे जावन जालें. सैतानान गोलियाताक तयार करून दवरला, ताका ट्रेनिंग दिवन दवरला आनी ताका सांगून दवरला इस्रायल परचेक तूं मार बडय आनी ताका सत्यनाश कर म्हणून संपूर्ण रितीन ओड बलिश्ट गोलियाताक ताणें तयार करून दवरला. आनी सैतान चॅलेंज करता, देवा तुजे कोण आसा दाखय, तूं खंय आसा तुजे मनीस दाखय, तुजे खंय आसा तुजे. हांगा इस्रायलाचे राय धरून सेनाधिपती धरून आनी उरले हर एकले तकली पोंदा घालून आसात. त्या वेळार भुरगो जाल्लो दावीद, वर्सां ताका 16 जावंक पुरो, तो झुजारी न्हय, ताका कळीत घेना, ताका ताका कितें बॅटल फिल्डांत जावन दी युद्धभुमींत त्या एक झुजाच्या जाग्याच्या विशयान कळीत ना आनी ताणें तें पळोवंक ना. पूण देवान एक मनशाक तयार करची रीत पळया. देव दाविदाक आपूण हाडटे आसा 16 वर्सां प्रायसो. थंयसर आपूण हाडन कितें करत्या विचारते आसा कितें जालें. तेन्ना लोक सकट सांगता फिलिस्टी अशें आसा म्हणून. हर एक गजाल तो आयकता आनी रागान कडकडता. तेच जावन आसा देवाच्या राजांत आसचे देवाच्या भुरग्यांचे झील जावन दी, देवाच्या भुरग्यांचे एक महिमेचे अभिषेक आसो, तो एक दिसचो प्रभाव. दाविदाक ते दिसून येता, उरल्या ते दिसून येना. तेन्ना ताचे भाव सांगतात, ओसरे पयस ओसरे रावू नाका हांगा, तूं येनाका म्हणल्यार साबारपटचे आमचे कुटुंबाचेत आमकां विरोध आसतात. ताचे उपरांत सैनीक हांसा लागले जावं पुरो, तूं खंय आमचें जायना म्हणून. राया कडेन वेले, रायानगी ताका एक संपूर्ण तेजे नेसाण दिवन ताका तयार करून पळयलें, आमचो बलिश्ट आसा दाखया म्हणून. ते नेसाण न्हेसून घेवन गोलियात सांगलो, दावीद सांगलेलो, म्हज्यान राया हे न्हेसूंक कळिना, हे हांवें केल्लेच ना, म्हज्या कडेन आसा कितें एक चाटी म्हणटा आमी,
त्या एक हांतून ताची हातेर ताणें दाखयले. लोक हांसूंक पुरो हे काले कावळो दवंडू खायले गी, माकडांक दवंडू कसा गोलियाताक. जाल्यार गी दाविदाचे ते दाविदाक देवान कशें ट्रेन केले. त्या बॅटल फिल्डाक येवचे पयले दाविदान कितें केलें म्हणल्यार अश्वेलाक आनी सिंहाक ताचे बकऱ्यो धरूंक येता आसतना ताणें जे विशीं मारले आसले ते देवान ताका तयार करून दवरलो रीत. हांगासर सैतानान तयार करून दवरला कोणाक? गोलियाताक. सैतानाक कळीतच ना आनी उगडास दवरून घेजे. सैतान जावन दी देव जावन दी दोगी जाणांक मानगोवंक ताणें उपयोग करचे मनशाकच. ताका मनीस जाय. देखी देवाक ताच्या ह्या संवसारान कार्य करचें जाल्यार मनीस जाय जावन दी ताचो भुरगो ताचे अभिशेक्त जाय. सैतानाकय तशेंच ताणें डायरेक्ट येवन कितें करूंक जायना मनशाचेर वार करूंक जायना. ताकाय सैतानान मनशा भितर येवन ताणें वार करचें. हांगा सैतानान कितें करून दवरला म्हणल्यार ओड गोलियाताक तयार करून दवरला. हांगासर देवाचें सैन्य जावन दी इस्रायल सैन्य कांपोवन काळे जावन दी मुस्करा वा तोंड भावून भियान कांपोवन आसात. त्या वेळारच देवान ताचो सैन्य आपूण हाडटे आसा. ताच्या अभिशेक्ताक आपूण हाडटे आसा. ताचे जैत दाखोवन दिते आसा. त्या वेळार देवाक जाय खाली कितें म्हणल्यार ताचे पासत रावतलो एक व्यक्ती जाय. आनी ताचे पासत रावतलो व्यक्ती एकलोच तो दावीद जावन आसलो. ताचे पासत रावोंक ताचे पासून मुखार वचोंक सबार आमच्या परचेंत आमच्या समाजांत लोक आसा पूण देवा पासून वयतालो कोण? तूं तयार आसाय गी देवा पासून वचोंक. तूं तयार आसाय गी. देव तुमकां राखते आसा. देव तुमकां आपोवणे दिते आसा. कोण म्हजे पासून आपले काळीज उक्ते करता उच्या सारको जाता म्हजे पासून कोण देवाक अन्याय जाता देवाच्या राजाक विरोध आसा जाल्यार हांव येता सोम्या म्हणून राखून आसा. तसल्यांक देव उक्त्यान आपोवणे दिते आसा आनी देव अभिशेक करूंक कुशी व्हरते आसा. तूं वय जाल्यार तुकाय देव अभिशेक करूंक कुशी व्हरते आसा. अशें आसतना आतां तुमकां सांगता कुशी देवाक देवगी सैतानाक दाखयता पळय म्हजो एकलो आसा. दाविदाक सैतान गी हांसता 16 वर्साचो प्राय म्हज्या गोलियाता मुखार गी हा म्हणून. जेन्ना त्या एक कितें म्हणटात गोफिणींत त्या गोफिणींत घालून फातर गोफीन म्हणटा गोफिणींत घाल दावीद रायन कितें केलें म्हणल्यार मुखार गेलो. चिंतून पळया फिलिस्टी लांब आसा दीग आसा त्या कडेन सकट आसा. हेज्या कडेचे 5 फातर तातूंत एक काण घेतला वाचून उरूंक साथ गी आनी तो कितलेय मिटर मुखार आसा. एकलो इस्रायलाचो एक शिकोणदार सांगतलो त्या बॅटल फिल्डाक हांव गेला हांवें पळयलां 500 मिटर्स म्हणी गॅप आसता एक दोगी जाणांकी म्हणून. मस्त गॅप मस्त पयस आहात खंय म्हणल्यार 500 मिटर्स म्हळ्यार अर्द किलोमिटर लायक जाता तितलो गॅप आसा एकामेकाक. जेन्ना दावीद रायन तो धांवून येता आसतना एका जिवशी मारूंक म्हणून गोलियात दावीद देवाच्या नांवान वयता आसा. जेन्ना दाविदान गोफिणान घालन ताणें फातर मारलो गी. चिंतून पळया दावीद एक गवळी जावन आसलो. दावीद एक निपूण कितें शिकारी न्हय वा निपूण झुजारी न्हय. तो एक मिलिटरी मनीस सांगता एकल्या मनशाक फोरहेडाक शूट करचें जाल्यार ताणें तितलो तो निपूण आसूंक जाय खंय. इस्रायली व्यक्तीन सांगलें म्हाका एक फोरहेडाक हांगा शूट करचें जाल्यार कितलीं वर्सां ट्रेनिंग घेवची आनी तितले तडे शार्प आसूंक आसा. तशें आसल्यार मात्र ताच्यान फोरहेडाक शूट करूंक साध्य ना जाल्यार साध्य ना म्हणून. ओके अशें आसतना मुखार वयतना दावीद गवळी ताणें अशें उडिल्ल्या फराक ताच्या आंगेवन लागूंक कारण कितें म्हणल्यार तो फातर देवानच हाडन गोलियाताच्या मांड्याक मारले. ताच्या फोरहेडाक ताच्या तकलेक वचून लायलेस देवान. ताकाच देवाचें उतर सांगता झूज तुमचें न्हय झूज म्हाजें. तुमी रावा म्हजे पासत हांव तुमकां जैत दितां. आज तुमी देवा पासत रावता आसतना देव तुमकां व्हड जैत दिता. हांगासर सांगता दावीद ताका जाप दिवन म्हणलो तुजी अशी तालवार आसा भलो आसा पर्ची आसा घेवन आयलाय पूण हांव तुजी अशी तलवाराच्या सरस्पराच्या नांवान आयलां. आज देवाच्या नांवान म्हणल्यार कोणले साबर जाण तुजे कडेन पयशे आसा गी म्हणटात. सेवा करते आनी तुजे कडेन पयशे आसा गी म्हजे कडेन देव आसा.
तुझ्याला किती देवातला कोक्को मेळणार रे म्हणून सांगतले की असा देवाक सर्गीतून मान्ना देऊन की देवाक जे आसा ते ना करून की जे ना ते आसा करूंक साथ असतो देव. आणि देव खंडीत जाऊन हर एकल्यांक तांच्या गरजे प्रकार तो फावो करचो देव जावन आसा. आणि ताचें नांव आसा सर्वेस्पोर एरे जेजू क्रिस्त. मुखार वयता आसतना थंय म्हणटा पूण हांव तुजेसी दळबराच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला इस्रायलाच्या फौजेचो देव तो आनी तुवें ताका सवाल घालाय. आज सर्वेस्पर तुका म्हज्या हातान घालतलो हांव तुका तुजी गुमटी घातून त्या रानवट मंज ते खावन दितलो म्हणून सांगती आसा. अशें आसतना मोगाच्या भावनो भयणीनो हांगासर गोलियाताकी योशेफाटाकी मोशेकी जावं दी जोशवाकी जैत दिल्ले सर्वेस्परा देवान. आज देव देव दे आमी झुजाचे म्हणून ना आमी देवा पासून राखल्यार पुरो देव ताच्या ऐन वेळार तो आमकां जैत दिता. मुखार थंय पळया हांगा देवाचें उतर स्पश्ट सांगता. कीर्तन 40:4 थंयसर 3 वाक्यांतन 3 वळींतन वाचता. आपले तलवारीन तांणी देश जिखलो ना कोणें आपल्या पुर्वजान ती तांच्या बोवळ्यान तांकां जैत लाभलें ना. बगर तुज्या उजव्या हातांत तुज्या बळव्यान आनी तुज्या मुखामळाच्या परसळ्यान कित्याक तुवें तांचो मोग केलोय. हांगासर सांगते आसा देवाचें उतर आपल्या तलवारीन न्ही तेणी जिखले जावं दी आपल्या बळान न्ही तांकां जैत मेळ्ळें पूण तुज्या उजव्या हातांत सर्वेस्परा देवा तुवें आनी तुज्या मुखामळाच्या परसळ्यान कित्याक तुवें तांचो मोग केलोय. आज सर्वेस्परा देवानच आमकां जैत दिवचें आमच्या जिवितान. जर तुज्या जिवितान किती आसूं पुरो कोर्ट केस भुरग्यां नासतना सबार जाण वांज म्हूण आसात भियेनाकात. देवा लागीं म्हाका तुमकां भुरगीं जातात खंडी जावन हांव तुमकां सांगूं कशी व्हरता. कित्याक हन्नाक देवान भुरगीं दिलें. तुमी चिंतून पळया साराक भुरगीं दिलें. साराच्या तोंडांत हांसो आसलें की कितें आसलें हांसो. इजाक म्हणल्यार ताचो अर्थ हांसो. चिंत्या साराक भुरगें जल्माला म्हूण सांगल्यार लोक हांसताली म्हणल्यार अवमर्यादेचें हांसो न्ही. ह्या प्रयर गी 90 वर्सां गी 90 ती एज 90 वर्सां प्रायर गी भुरगीं जल्मली. तांकां संतोशाची आसा. सारा खंय आसा भुरग्यांक दूद दिवंक येते आसा. सारा म्हातारी दूद दिवंक येते आसा. हांसो संतोश ती संतोशाची हांसो सांगता तुमकां संतोशाची हांसो सर्वेस्परा देवा तांच्या मुखामळा येशेर केले. हन्ना भुरगीं जाली. ओहो एलिझाबेथ म्हातारी प्रायाची उतार प्राय भुरगीं जाल्या लोकांक 20 दीस जाले की ताच्या काळजान हांसो येयली. हो देवान किती भयंकर एक आश्चर्य हांसो तोंडान हांसो. मगच्या भावनो भयणीनो देव तशेंच करून दाखयता. तुमच्या जिवितांत आर्थीक रितीन आसा एक कश्ट तशें जाल्यार देवाच्या पांया तळ वचून रावा. देवाक सोडूंची येवजण करनाकात. खाली पयशा पासून खाली एक खासार जावच्या पासून भुरग्यां पासून पिडा गूण जावच्या पासून माट मंत्र पयस जावच्या पासून ताका मात्र येनाकात. जेजू जाय म्हणून या सोमी जाय म्हाका सोम्याच्या वाटेर हांव चलता म्हूण सांगून त्या एक इराद्यान मुखार येया. तेन्ना देव तुमकां आशिर्वादान भरतलो. हांगासर मुखार वता तूं म्हजो राय म्हजो देव तुवेंच जाकोबाक जैत दिलाय. जैत मेळचें सोम्यातून मात्र. जैत म्हणल्यार हर एक समस्येक हर एक परिस्थितीक सुटका तितलेंच. आनी ते सोम्यान दवरलां आनी तो अधिकार कोणाकय दिवना. आमी मागयत पूण देवान ती सुटका दिजी ताणें दिल्यार मात्र. आनी आमची मागणी रायट आसल्यार खंडी जावन देव दिता. आशिर्वाद हर एकल्याक मेळटा पूण बसवणी फुलफील जावनशी आसा पळय प्रॉमीस ऑफ गॉड ती वर्ते जावन आसा. मुखार वयता आसतना तुजे वरवीं आमच्या वैरीक
आम्ही शेवटिले तुझ्या नावानं आमच्या विरोध्यांक पांयातळा मस्तिले. म्हज्या दोणवाचेर हांवें विश्वास दवरूंक ना. म्हजे तालवरीन म्हाका जैत दिवंक ना. बागार आमच्या वैरीच्या हातींतले तुवेंच आमकां सोडायलाय आनी आमचो द्वेश करतल्यांक तुवेंच लजेक घालाय. तुवेंच लजेक घालाय. तुवेंच द्वेश करतल्यांक. मोगाच्या भावन भयणीनो, परत्यान हांव तुमकां उलो मारते आसा. जैत सोम्येतान येता आनी ती जैत तुमी जोड घेवंक सदांच तयार रावा. ती जैत आमकां मेळटा, व्हड जैत. कित्याक म्हळ्यार देवाथान मात्र साध्य. आज साबार जाण आसात, पिडेन पडल्यात, कश्टांत आसात, रिणांत आसात, काळोखांत आसात, समाधान ना, शांती ना. जावं दी तांकां खंय वेचे देव ना आनी सर्व रितीन तांणी आडखळींत आसात. पूण तुमकां हांव सांगूंक खुशी भरता, जेजू मात्र सुटका दिवंक शकता तसलो देव. सर्वेस्परा बापाथान मात्र आमकां जायत. तशें जाल्ल्यान परत्यान तुमकां हांव उलो दिता, देवा कडेन वचा आनी तुमची सडवण, सुटका, समाधान, आशिर्वाद जोड घेया आनी तुमचे नीज जाल्ले तुमचे सर्गींचे रास ताच्या लागीं आसा. देव तुमचेर आशिर्वाद करून मागया. बापा तुका महिमा जावं दी. आयच्या दिसा संदेश दिलाय बापा. जैत आशिर्वाद सुटका तुजे थावन खंयच्याय आमच्या पयशाचेर, खंयच्याय मिशिनाचेर वा खंयच्याय AK-47 बॉम्ब वा न्युक्लियराचेर न्हय, तुमी दिल्यार मात्र म्हणून दाखयलें बापा. आनी ते दाखयलें तुका हांव अर्घ दिता. आज आयकुनचो लोक खंयच्याय परिस्थितीन आसूं न्ही, तांकां तांच्या परिस्थितींतले भायर येवंक वाट उक्ते कर. खंयचीय तांणी कश्टान अडचणीन आसा जाल्यार, समाधान आसतना आसा जाल्यार सुटका दी. प्रत्येक जावन तांकां आत्मीक देणे दी, आत्मीक सुटका दी, आत्मीक सर्गींचे रास दी, हो सडवण दी, समाधान दी, पदकाचे बोगसाणे तांकां मेळून दी बापा. असो करचो देव जाल्यार तुका अर्घ दिवन सर्मान महिमा तुका भेटयता. हे मागणी करता देव बळवून पडटा जेजू क्रिस्ताचे नामी. आमेन. प्रेज गॉड.